Blessing our Thank you. Sir. पोलीस वादी मागलेली असली माफी मागू कित्याक तुम्ही आमकां खूब कमी टायम दिलो विदीन 2 हांगासर एकठांय जाली आमचो MLAचो सपोर्टाक लागून तुम्ही हांगासर एकठांय जाल्यात आनी जे भाशेन MLAन आमच्या एक मतदारसंघा भितर आमी लीड घेवया कारण एखाद्या मतदारसंघा भितर त्या वेळार आमकां लीड मेळ्ळें 2014 आमकां लीड मेळ्ळी 2019 आमकां थोडी लीड मेळून आशिल्ली creed and religion we all make use of it and आमकां सगळ्यांक आमकां बेनिफिट मेळटात सो तितूर आमचे हे जे बेनिफिट दक्षिण गोंयची धूव तुका सगळ्यांक मेळपाक आयल्यास म्हजें भुरगेपण आनी म्हजें शिक्षण सगळें मडगांव जालें आनी दक्षिण गोंयच्या सगळ्या लोकांनी आमकां खूब प्रेम दिला आमी 15 मतदारसंघांनी आमी वचून आयल्या आनी हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की आमकां इतलो प्रेम इतलो मान आनी इतलो प्रोत्साहन दिला सगळ्या लोकांनी की हांव हें केन्नाच विसरपाक शकना आज सकाळचें आमी खुर्साचें आमी दर्शन घेतलें मंगेश देवाचें आमी दर्शन घेतलें आनी हांव देवा लागीं मागतां की तुमकां सगळ्यांक खूब आयुश्य आरोग्य दिवचें देवान आनी तुमची सदांच भरभराट जावची ही म्हजी मागणी देवा कडेन हांव आतां 26 वर्सां जालीं हांव सामाजीक क्षेत्रांत काम करतां हांव एड्युकेशन फिल्डान आसा आनी म्हाका हें क्षेत्र खूब आवडटा आमी पळयलां सगळीं बायलां खंयच्याय क्षेत्रांत आसूं ती घर सांबाळपी आसूं नाजाल्यार ती काम करपी आसूं ती सगळ्या क्षेत्रांत बरें मन लावन जबाबदारेन आनी बरे भशेन पूर्ण काम कंप्लीट करतात आनी एक बरोबर आमी खुबशीं कामां आमी बरोबर करपाक शकतात आनी बीजेपीच्या सरकारान बायलांक भरपूर प्रोत्साहन दिला तो आमी पळयला युवा शक्ती नारी शक्ती किसान शक्ती आनी गरीब कल्याण ह्या 4 चाकाचे तुमी पळयलां गोंयचे आनी भारताचे विकास जाला ते आनी मोदीजीचे विकसीत भारताचे सबका साथ सबका विश्वास सबका प्रयास आनी सबका विकास हे ताचें सपन आमी पळयलां साकार जाल्लें 7 मे मतदान दीस आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की तुमच्या सगळ्यांच्या पाठिंब्यान आमकां तुमी निवडून हाडटली म्हणून हांवें हांगा पळयलां गोंयांत हांगा सामाजीक हांगा कम्युनल हार्मनी दिसता हांगा आमी कोणीय आसूं आमी क्रिस्तांव आसूं आमी हिंदू आसूं मुसलमान आसूं सगळीं आमी एक बरोबर रावतात ही खरीच बरी गजाल तुका सगळ्यांक देव बरें करूं जय गोंय जय भारत बरी व्हडली मिटींग घडोवन हाडली तुवें बीजेपीचे कॅन्डिडेट साऊथ गोवाचे हांगा येयल्ले आहा वॉट डू यू वॉन्ट टू से ऑन दीस ओकेजन सांगपाचें म्हणल्यार जेन्ना हांव एक इंडिपेंडंट MLA कोर्टाली कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आनी जेन्ना हांवें बीजेपीक सपोर्ट केलो आनी सपोर्ट केलो म्हणटूच म्हाका आमची जी BJP सांगता ते आमचे उमेदवार दिले साऊथ गोवा जे उमेदवार दिले आसा आमचे पल्लवी टेंपो आनी म्हाका रिक्वेस्ट केलो पार्टीन रिक्वेस्ट केलो आनी मॅडमीनी रिक्वेस्ट केलो म्हाका सपोर्ट केलो म्हणून आमी डिस्कस करून आमी ऑलरेडी आमी सपोर्ट ताका दिवपाचो ऑलरेडी डिक्लेअर केल्लो आसा आनीक सांगपाचें म्हणजे आमचे कोर्टाली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जेन्ना हांवें BJPक सपोर्ट केलो तेन्ना म्हाका जे आमचे CM सरा कडच्यान आमकां भरपूर म्हाका हेल्प मेळ्ळो आसा जावं डेवलपमेंट करपाक म्हाका जायतो ताचो हेल्प मेळ्ळो आसा आनी कामां जाल्या मुद्दम हांव सांगूंक सोदतां
15 वर्सां पयलीं आनी आतां हांव 2 वर्सां जालीं जेन्ना हांव जाणा सगळ्यांक आमकां जॉब दिवपाक शकना दिवपाक सगळ्यांक दिवपाक शकना तरी आसतना 15 वर्सां पयलीं आनी आतां 2 वर्सां कंपेर केलें जाल्यार म्हाका 15 वर्सां 2 वर्सां भितर भरपूर आमचे भुरग्यांक आमी युथांक जॉब दिल्ले आसा आनी इतलो म्हाका सपोर्ट मेवता गव्हर्मेंटाचो आनी डेव्हलपमेंटाचो जाल्यार हांवें कितें सपोर्ट करचो न्हू लागून हांवें आमचे सगळे मेळून आमच्या ज्या लोकांच्या आदारान जे आमच्या वोटाच्या आदारान आयज आमी सपोर्ट डिक्लेअर केल्लो आसा आनी म्हाका दिसता आमचे आनी पयलींच फावट हांगा सावथ गोवा जे महिला जी कॅन्डिडेट आसा आनी म्हाका दिसता आनी सगळीं म्हाका हांव पळयतालो महिला म्हणल्यार म्हाका दिसता सगळीं भायर सरलेलीं आसा सावथ गोवा आनी जेरूल म्हाका दिसता मार्चच्या 7 तारखेर जे आमचे मॅडम पल्लवी आतां निवडून हाडटली आनी म्हाका दिसता पार्लमेंटान धाडटली तो म्हाका विश्वास आसा आनी आमचे स्वताली भितर म्हाका जाता ते ताका लीड दिवपाक हांव भावता. येस सर. आयज कुट्टाळे मतदारसंघात तुमचे कॅन्डिडेट आयिल्ले आसा पार्टीचे वर्कर आयिल्ले आसा इंडिपेंडंट MLA आसून सुद्दां हांगा लोक जमले आसा तुमकां वॉट इज युअर फिलींग हाव इज द रिस्पॉन्स युअर कॅन्डिडेट इज गेटिंग आनी पळयतात आयज आमी हो 15वा मतदारसंघात येतात दक्षिण गोंया भितर सांजचो आमी 16 आनी फाल्यां 17 आनी आतां हो 16वो आमी 20 मतदारसंघ फाल्यां पर्यंत सोंपतले. एकूण बऱ्या तरेचो रिस्पॉन्स सगळे कडेन आसा. आज आमी आमचो अपक्ष आमदार एंथनी वाझ कुट्टाळेचो तेंच्यांनी भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक तेंको दिल्लो आसा आनी तेवढेच तेंच्यांनी आज ऑफिशियली आपलो पूर्ण सपोर्ट पाठिंबो आमच्या उमेदवाराक दिल्लो आसा म्हणून आज तांच्यांनी हांगा आपल्या ऑफिसाच्या हॉला भितर मिटींग ऑर्गनायज केली आनी तांचे सगळे सरपंच पंच MP हे सगळे आशिल्ले आनी सगळ्यांनी सांगिल्लें आसा की भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवाराक तांच्यांनी पाठिंबो थारायल्लें आसा आनी सगळे जाण पूर्णपणे 2014 आमकां लीड मेळिल्ली 2019 एक 60 मतां आमकां कमी उडयली. म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की ह्या मतदारसंघा भितर ह्या आमचे सगळे कार्यकर्ते प्लस अपक्ष आमदार एंथनी वाझ हांची ताकद हे सगळे मिळून आमकां बऱ्या तरेचे लीड ह्या मतदारसंघात मेळटा. काँग्रेसीचो अजूनय कॅन्डिडेट डिक्लेअर जावंक हेडीन एडवांटेज ना आमकां एडवांटेज आमकां प्रॉब्लम ना आमी कारण आमी ते कोण दवरतो तेजेर आमी हिशोब केला आमी स्टेट फायट जी आसा त्या फायटीच्या हातूंतल्यान माध्यमांतल्यान आज पल्लवी सावथ गोवा कॅन्डिडेट तिचें आज कुट्टाळे आगमन जाल्लें आनीक आमी मंगेशाच्या देवळान वचून येयले मागीर बानिया फुडें आसा थंय गेले आनीक बाब एंटनी आमचो लाडको MLA तेच्या ऑफिसान आतां मिटींग आसली तांचे कार्यकर्त्यांची. आज एक गर्दी पळयत जाल्यार जे उलयतात ऑपोजिशन जेंच्यांनी अजून कॅन्डिडेट डिक्लेअर करूना ते उलयतात की कॅन्डिडेट आमची भायली हेणी भायली जायना आनी भितरली जायना. ही पळय पल्लवी आसा पल्लवी धेंपे ती मडगांवची कन्या मडगांवची धूव आमची ती लागींची कुट्टाळे आमकां सदांच 9800 मतां पडटाली. आमी ह्या फावटी तय केला आमचो लाडको आमदार आसा वातोन हे सगळ्यांचे आमचे एकमत जाल्ले आसा आनी आमी कमीत कमी हांगा 11,000 पार करपाची आमची योजना जाल्ली आसा आनी आमी ते करून दाखयतले आनी सावथ गोवान पल्लवी धेंपे जिखतली. वॉट इज द रिस्पॉन्स कुट्टाळे रिस्पॉन्स जावं तुमचें कितें म्हणणें आसा सावथ गोवा कॅन्डिडेट सावथ गोवा इलेक्शनाच्या निमतान हांगा येयले सकाळी फुडें अध्यक्षान आमकां फोन केला आमी कावन्सिलर चडशे करून ह्या भागात थोडीशी जबाबदारी घेवची अशी अपेक्षा येयलो. एक आमी खुर्सा कडेन वचून आशिर्वाद घेतला आनी आतां मिटिंगेक गेले. मिटिंगाक आमचो हांगा लोकल MLA एंथनी वाझ आसलो ते कार्यकर्ते आहा आनी हांगा सगळे बरे वाटते कार्यकर्ते सगळे गेले. सगळ्यांचो उत्साह पयले अशें दिसता की भारतीय जनता पार्टी सावथ गोवान ह्या फावटी 100% जिखतली. हेचें मेन कारण पयले फावट ह्या मतदारसंघात भारतीय जनता पार्टी महिलांक फुडें हाडली अशें केन्ना तेंच्या हिस्ट्री ऑफ पॉलिटिक्स गोवाच्या महिलांक एक चान्स दिला त्या निमित्तान लोक आनी चडशे करून आमचे महिला आमचे वाटेन रावतले भारतीय जनता पार्टीन रावतले. आनी जे हे इलेक्शन बारीक MLA किंवा ZPचे किंवा कावन्सिल इलेक्शन न्हय हे देशाचें इलेक्शन हे लक्षांत दवरून लोक भारतीय जनता पार्टीवर रावतले आनी जिखून दितले इतलें आमकां आशा आहा. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं आनी मिडियाच्या थ्रू तुमी सगळ्यांनी भारतीय जनता पार्टीचो प्रचार भरपूर करता तशें तुमचे कडेन मागता देव बरें. आतां म्हाका दिसता आमचो कॅन्डिडेटाचो हो फर्स्ट रावंड आसा. फर्स्ट रावंडा भितर ऑलमोस्ट वी हॅव कवर्ड
except for we have covered all the constituencies, and there is tremendous support and from the people across. And so right from Honda to Sangen to Kankon आणि सालसे सगळ्या कडेन आमी पळयला की आमकां बरो सपोर्ट मेळटा सगळ्या लोकांचो आणि लोकांक आमचो कॅन्डिडेट जिखिल्लो जाय. तुम्ही कॉन्फिडंट आसा की ग्रेट पर्सन. येस. पल्लवी श्रीनिवास धेंपो कुठ्ठाळे मतदारसंघात आयिल्ले आमी चड आभारी आमचे इंडिपेंडंट MLA एंथोनी वाज जो आमकां सपोर्ट करता. इतली प्रचंड मिटींग केली, खुर्साक गेले, मंगेश देवळान गेले, हांगा आयले आणि हो जो उत्साह महिलांच्या मदीं सगळ्यांत मदीं पळयल्यार जो आमचे दोतोर प्रमोद सावंत सांगता, सदानंद तानावडे सांगता 60,000च्या वयर लीड घेवन साऊथ गोवान आमी ऐतिहासीक विजय करतले. कित्याक करचे ना? कारण की नरेंद्र मोदीजीचे जे काम देशभर जाल्ले आसा, येदो व्हडलो ब्रिज हांगासर जो येता आमी पळयता 26,000 कोटीच्या वयर केंद्रांतल्यान आमकां गोंया खातीर मेळ्ळा. ब्रिज जावं, हॉस्पिटल जावं, सगळी उदरगत आज डबल इंजीन सरकारान केल्ली आसा. तेका लागून आमकां विश्वास आसा की साऊथ गोवातले सगळे लोक आमकां आयज सपोर्ट करतले, ऐतिहासीक जातलो आणि ह्या फाटी फिर एक बार मोदी सरकार, फिर एक बार 400 पार. वंदे मातरम. ट्रेमेंडस रिस्पॉन्स दिसता, कितें सांगू सोदता? तुमी जावन सांगला ट्रेमेंडियस बरो हें आसा म्हणून आतां पळोवपाक गेल्यार BJP पार्टीचो इतलो वारो जाल्लो आसा आनी आतां तुमी सगळे लोकांक पळयल्यार तुमकां कळटलें. म्हाका दिसता चडान चड लीड घेवन आमचो कॅन्डिडेट आनी हांगा साऊथ गोवा जिखतलेच आमचे कुट्टाळे सुद्दां मॅक्झिमम हांगा लीड तिका मेळटली. आतां तुमी हे वातावरण जें पळयलां न्हू तेजेर तुमकां कळटलें काँग्रेसी सारकें अशें हालत आसा आजून एक कॅन्डिडेट सुद्दां मेळना. पूण आमचो कॅन्डिडेट घालून ऑलरेडी म्हाका दिसता दोन दिसान आमचो एक दौर हांगचो अर्दो जातलो जो साऊथ गोवाचो आसा तो, आनी फुडली जी स्ट्रेटजी आहा ती चालू जातली. 100% आमी जिखतले, तितून डावटूच ना.